ते सायडीन पळय दाखय हे पळया गायज दोळ्यान कितें तरी भरला त्या गेल्या. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो म्हाका आतां सकाळ सकाळ फुडें आयज 1 तारीख आसा, एप्रील फूल डे. आनी म्हाका न्हू एप्रील फूल म्हाका खबर ना, पयलीं म्हाका तितलें लक्षान वचना. ते चिंत्ता हांव आतां. कॉल येयलो म्हाका देराचो, बापोल आनी म्हाका म्हणपा लागलो अमके अमके मनशान तुका आपयला. हांवें म्हणलें कित्याक आपयला, सकाळ फुडें कितें जालें काय अशें म्हणून. आनी म्हाका आयज एप्रील फूल म्हणून खबर नाशिल्ली. पयलीं म्हटल्यार खबर आशिल्ली पूण तितलें म्हाज्या लक्षान वचना. आनी हो म्हणपा आपल्याक खबर ना कित्याक तें, तूं पळय म्हणपा लागलो वचोन. हांवें म्हणलें म्हाका बेजार येता, म्हागे पांय दुखता म्हटलें वचपाक. गाडी घे आनी चल म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें पळयता म्हटलें. आनी मागीर तिच्या चेडवाक कॉल कर म्हणपा विचार कित्याक लागून आपयलें तें. सो हांवें कोणा कडेन म्हाजे कडेन नंबर नाशिल्लो, तिच्या चेडवाचो नंबर घेतलो आनी कॉल केलो. कॉल केल्यार म्हाका म्हणपा लागलें ना म्हाका खबर ना, आई येवपा आसा आतां, विचार तिकाच म्हणपा लागलें कित्याक आपयलें तें, तूं यो म्हणपा घरा कडेन. सो आतां म्हणलें कितें तरी जालें काय, चिंत्ता हांव तरी, कित्याक तिच्या कॉन्टेक्टानूच ना हांव. एक तर कितले दीस म्हटल्यार वर्स जातलें पयल्या तिका. सो आतां कपडे बीन घालपाक गेले, कपडे तोंड धुयलें हांवें, फ्रेश जालें. आनी कपडे घालतना म्हाका अकस्मात लायट पेटली. आयज एप्रील फूल आनी ही म्हाका सगळीं मेळोन एप्रील फूल करपाक सोदता. सो परत तेजो कॉल येयलो म्हाका, आई 8:30 येवपा आसा, यो म्हणून. हांवें म्हणलें बरें भायर सरता. तेन्ना म्हाजी लायट पेटली सारकी. परत कॉल गेलो तेन्ना एप्रील फूल करपाक म्हाका ही आपयता. सो हांव वयतलें मुद्दम आनी व्हिडिओ पयलीं शूट केला, कित्याक मागीर म्हाका एप्रील फूल केलो अशें म्हणपाक नाका न्हू. सो वयता आनी पळयता कितें म्हणटा ती. एक्चुअली म्हाका खरेंच एप्रील फूल करता हें मात शुअर आसा हांव. सो येतना दुदा पॅकेट घेवन येवपा आसा, सो ते वांगडाच येतना घेवन येतलें. आनी अयांशाकूय बीन आयज धांक सुमार समर कॅम्प स्टार्ट जायच्या स्कुलान, सो तेकाय बीन पावपा आसा न्हू. सो वांगडाच भायर सरल्या आतां म्हणल्यार टायमपास करुया, एक पासय मारून येवया, पळोवया कितें करता ती. सो अयांशाक घेवन वयता, पळोवया कितें म्हणटा ती. एप्रील फूल करता म्हाका एप्रील फूल. वाव. खंय गो तूं म्हाका एप्रील फूल करपा आपयला? हय खंय गो, खंय गेलें? एप्रील फूल करता जाणा. हय शांती आई एप्रील फूल करता काय कितें गे म्हाका? एप्रील फूल करपा आपयला? आनी कितें आपयलें तर. सो गायज पावलें हांव घरा. आनी हांव जाणा आशिल्लें एप्रील फूल करपाकूच आपयता म्हणून म्हाका. हांवें तिका पयलींच भितर सरताना म्हणलेलें एप्रील फूल करपाक आपयला म्हणून. सो मागीर म्हाका दुदा पिशवी हाडपाची आशिल्ली न्हू. आतां म्हटलें चला तेंचो आनी मूड कितें ऑफ करपा बेश्टो, वचोन एक पासय मारून येवया. सो टायम जालो अयांशालो 10 जायत येयली, 9:45 जावन गेली. पायता अयांशाक स्कुलान. आनी मागीर न्हू दनपार म्हाका तेका व्हरपा जाय डॉक्टरा कडेन. आयज स्पेशलिस्ट हो दोळो तेवटेन कर, ते सायडीन पळय अशें पळय, अशें पळय ते सायडीन पळय दाखय हे पळया गायज दोळ्यान कितें तरी भरला त्या गेल्या. सो हांवें ट्राय केलें तें येयना. सो डॉक्टराक दाखयलें, बरें खूब दीस जाले तेका तें न्हू बायकार वयतना कितें तरी लागलेलें, दोळ्यान कचरो गेल्लो तो वसना. सो पळोवया आतां 12 सुमार सुट्टलो न्हू तो, तेन्ना तेका भायल्या भायर हांव डॉक्टरा कडेन व्हरता फोंडा. सो गायज हे ग्लासीस कशे दिसता सांगा म्हाका. सो खूब कलेक्शन जालें म्हाजे कडेन आतां. हे म्हाका न्हू नेबरान दिल्यार, तिणें ऑर्डर केल्लें खंय 3 कितें येयल्लें दिसता. सो हे हांवें घेतलें म्हणल्यार ती जाय जाल्यार व्हर म्हणपा लागली, बरें दिसता म्हाका आवडटा हे ट्रान्सपरंट. सो 11:30 जालीं आतां सद्या, आनी जालें अर्दवर उरलां अयांशाक हाडपाचो टायम जालो. आनी सकाळीं एप्रील फूल जावपाचें चुकलेलें हांव. आनी आतां एप्रील फूल केलें कोणें, सगळें सांडून मिस्टरान कॉल केलो म्हाका. आनी बसलां हांव भायर. आनी म्हाका म्हणपा लागलो मामी तुका कॉल करताली, तुजो कॉल लागना खंय, पूक पूक जाता म्हणपा लागलो. सो हांवें बेगीन फोन कट केलो. आतां मामी कॉल करता न्हू, आतां म्हणलें घेवया, बेकार आशिल्लें न्हू, करुया म्हटलें. सो मामीक कॉल केलो आनी मामी म्हणपा कितें गो कितले दिसांनी सामकें बिजी न्हू, व्हिडिओ काडटा आनी कितें कितें सांगता. आनी तरी म्हाका खबर ना, आनी मामीकूय खबर ना हेणें म्हाका एप्रील फूल करपाक कॉल करपा लायलो म्हणून. सो मामी म्हणपा आशी कसो आसा.
हांवें म्हणलें हांव चिंतपा पडलें आशिशान म्हाका फोन केला मिन्स मामीन म्हाका घोवान सांगलां मामीन ताका कॉल केल्लो की म्हाका फोन करपा लाय म्हाजो फोन लागना आनी ही म्हणलें म्हाका कित्याक विचारता तो कसो आसा काय म्हणून सो मागीर म्हाजी लायट वयतली आतां म्हणलें मामी तुका हांवें म्हणलें आशी आसा बरो पूण आतां तुका आतां आशिशान कॉल करून तुवें आशिशाक कॉल करून आतां म्हटलें मामी म्हणपा ना गो हांवें म्हणलें म्हाका आशिशान कॉल करून सांगलें की तुवें म्हाका कॉल करपा लायला फोन लागना म्हणून म्हाजो सो अशे तरेन म्हाका एप्रील फूल गेलें सो आतां आनी भायर भोंवपाचें आसा आतां तिसरे फावट बीन परत आतां सारकें लक्षान दवरचें पडटा म्हाका आनी कोणी एप्रील फूल करीत म्हणून 2 फावटी एक फावटी जावना सेकेंड टायम स्वताच्या मनशान केलें म्हाका एप्रील फूल सो आतां 12 वयता स्कुलान आनी अयशाक घेवन भायर वयता डॉक्टरा कडेन ते दोळ्यान मातशें कितें लागलां तें पळोवया आतां कितें काडपा मेळटा काय कितें तें पळोवचें पडटलें म्हाका टेंशन जालां सामकें आनी सकाळीं जाल्यार म्हाका कळ्ळें म्हटल्यार पयलीं कळना म्हाका मागीर परत कॉल केलो तेन्ना म्हाका डावट मारलो मागीर एप्रील फूल करपाक आपयलें दिसता पूण मागीर म्हटलें मेळोन येवया तिका कित्याक वर्स जातलें तिका मेळ्ळ्या आमी आतां हे सायडीन आसा आनी ते सायडीन चड वचप जायना ना तेवटेन ती दिश्टी पडटाली केन्नाय सो आतां म्हटलें ह्याच निमतान म्हणलें मेळोन येवया तेका लागून हांव हेंच्या घेतलें आनी गेल्लें यो रे लिफ्टीन वचपा इतलें कितें उमेद तुका रे आवय डॉक्टरान चॉकलेट दिली मरे राम मातसो भितू मागीर आतां रस्त्यार खावनाका वाटी रातीन गड्डर खो पावली रे लिफ्ट सो पावट जी आसा फुकट जाल्ली आसा आमची डॉक्टर आत्तां खंय तरी गेली खंय सर्जरी सो फाल्यां येवचें पडटलें परत आनी आमची जी शेजारी डॉक्टर आसा तिकाय दाखोवन येयलें म्हटल्यार ती म्हणटा ती आय स्पेशलिस्टाकूय दाखोवचें पडटलें म्हणून सो हेंच्याक 2 चॉकलेटी बीन मेळ्ळ्यो आतां वयता घरान परत फाल्यां येता डायरेक्ट तुमकां आतां फाल्यां मेळटा हांव आनी व्हिडियो शूट करपाना आयज बसोया बस मरे चल बरं लागतं रे बरं लागता तुमकां हें शिकयलां समर कॅम्प हेंच्यालो स्टार्ट जाला आनी बॉल आनी हें दिलां आयज करून तेंकां खेळपाक सो येतना उजारूच पिलें आनी येयली सुशेगाद थंड चिल्ड सामको आनी आतां परत फाल्यां वयतलें हांव डॉक्टरान मागीर आमची जी पेड्रिट्रिशन हेंच्याक दाखयता न्हू नेबर तेंकां मागीर थंय त्या क्लिनिकान गेलें हांव आनी तेंकां तिका दाखयलें मागीर ती म्हणपा लागली इतलें हें ना भिवपाची कशी गरज ना फक्त मातशें दाखय म्हणून तें तीत काडटली म्हणून ती डॉक्टर जी आय स्पेशलिस्ट आसा सो ती खंय तरी आयज गेली खंय काल तुमकां मागीर आनी व्लॉग आनी शूट करूं ना सो आतां अयशाक हाडपा वयता 12 जाली ऑलमोस्ट आनी मागीर भायल्या वयतलीं क्लिनिकान फोंडा डॉक्टरा कडेन अयशाक दाखोवपा आनी वत पळया कितलें कडकडीत सामकें हेल्मेट मागीर घालता हांव स्कुला कडेन पावतकीर पावली आमी लिफ्टीन वयता आतां वयर अयशा पळया पावली आमी घरा आनी डॉक्टरान पयलें चॅक केलें मागीर दोळे विचारले तेका ती चित्रां तेका ABCD 1 2 3 तशें कळोन जालें सो चित्र दाखयली तें सांगलें आनी मागीर अशें बारीक बारीक कपडे बीन दाखयले हें कितें तपलें हें कितें सो दोळे चॅक केले गेले दोळ्यान ती म्हणटा तीळ म्हणटा तो कचरो न्हू खंय तो तीळ खंय सो तसो टेंशन कांय ना म्हटलें तिणें पूण मे बी 2-3 वर्सांनी मोठो जावपाक शकता पूण इतलोय मोठो जावपाना म्हणटा ती मातसो बारीक उरतलो सो सुशेग जालो म्हाका आनी पावली आतां घरा आनी जेवता आतां आमी सो गायज आयचो ब्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका मेळुया नेक्स्ट ब्लॉगान बाय बाय